प्रेस द लॉर्ड, हालेलुया. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणांनो, आयच्या दिसा देव तुमकां प्रत्येकल्यान आशिर्वादीत करून दी. हें देवाचें उतर तुमच्या जिणेंत बेसामां हाडून दी. आयच्या दिसा तुमच्या कामांत जैत दिवन दी म्हूण मागता. आज नियाळ करूंक देवाचें उतर काडलां. कीर्तन 37 वाक्य 5 आनी 6. Psalm 37 verse 5 and 6. तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. तुझे नितीवंतपण उजवाडा बरी परजळ अशें करतलो आनी तुजो न्याय दनपराच्या प्रकाशा बरी. मोगाचेनो, आज कीर्तनकार आमकां सांगता आमच्यो सगळ्यो वाटो सर्वेस्पराक मानवंक जाय. केदळ आमी आमच्यो वाटो ताका मानवता, तो आमकां खंडीत जावन आशिर्वादीत करता. आमचो सगळो विश्वास आमी ताचेर दवरल्यार आमकां कितें जाय तें सगळें तो करूंक शक्तिवंत देव जावन आसा. आनी केदळा आमची साल देवाक मानवता, केदळ आमी देवाच्या उतराक जावन दी ताका ताच्या कुशेक आमी खलतीमान करून चलता. आमी खंडीत जावन आमच्या जिणेंत जैत जोडटा. आमच्या जिणेंत आमकां फेलियर म्हणलें आसना. मोगाचेनो, तितलेंच मात्र न्ही, आमचें नितीवंतपण उजवाडा बरी परजळ अशें करता देवाचें उतर सांगता. आनी आमकां खंयसर गेल्यार देव न्याय करून दिता. मोगाचेनो, आमचे खातीर देव झुजता म्हणून देवाचें उतर आमकां कळयता. वय मोगाचेनो, हाका एक उदाहरण जावन आसा. आमच्या दानियल प्रवाद्याक आमी पळयलां. आमचो दानियल प्रवादी तो खंयसर आसल्यार, रायाच्या जाग्यार आसल्यार तो देवाच्या भिरांतीन चलतलो. तो कोणाकच मनशाक भियेनातलो. देवाची खुशी कितें आसा, देवाचें उतर कितें सांगता त्याच रितीर तो चलतलो. मोगाचेनो, देवाक मानवचे खातीर तो थंयसर त्या रावळेरांत रायन दिलें जेवण सोडूंक तयार जालो. तितलें मात्र न्ही, केदळा तसो भावार्थस पारखूंक थंयसर तो दीस येता न्ही, तो मनशाक भियोंक ना. तो सदांचे बरी थंयसर एक कानून काडलें, कोण रायाक सोडलो खंयच्याय देवाक मान बागयता जाल्यार तांकां सिंहाच्या धोलींत घालता. म्हळ्यार दानियल प्रवादी मात्र थंयसर भियोंक ना. तें थंयसर सगळो लोक तो ताच्या रायाच्या त्या मुर्तीक तो भगवतना. दानियल प्रवादी मात्र देवाचें उतर सांगता. हर्षांचे बरी ताच्या घरा वचून ताच्या कुडाची जनेलां उक्तीं दवरून ताणें 3 फावटी मागणें केलें. देवाचें उतर सांगता तो केदींकच भियोंक ना. तो देवाक मात्र भियेतलो आनी देवाक मानवचे बरी तो चलतलो. ताका थंय सिंहाच्या धोलींत घाल्यार तो थंयसर आमी वाचता, सिंह ताका कितेंच करिनातले. सिंह ताच्या सांगाता बसून आसले. देवाचें उतर सांगता. मोगाचेनो, त्या दिसा त्या रायाक न्हीद पडोंक ना. राय सगळी रात न्हीद पडनासतना सकाळी बेगीन दानियल प्रवादस आशिल्लो त्या सिंहांक खंयसर सिंह घाल्ले त्या धोलीक वचून धांवलो म्हणटा देवाचें उतर. आनी आमी थंयसर पळयता केदळा राय त्या दानियल प्रवाद्याक थंयसर जिवंत आसचें पळोवन तो सांगता, तुजो देव वर्त जावन आसा आनी आज हांव सगळ्यांनी तुज्या दानियलाच्या देवाक मान करी जें देव सांगता. मोगाचेनो, आनी थंयसर आमी पळयता दानियल प्रवादाचें नितीवंतपण उजवाडा बरी तें परजळ्ळें. मोगाचेनो, सगळ्या लोकां मुखार ताका मान मेळ अशें देवान केलें. ताच्या त्या नितीवंतपणान थंयसर ताका न्याय मेळ्ळो. मोगाचेनो, त्या खातीर आमी केदींकच खंयच्याय रितीक भियेनासतना देवाचेर आमचे सगळो विश्वास दवरल्यार देव खंडीत जावन आमकां आशिर्वादीत करता. त्या खातीर आमी खंयचे हर एक आमच्यो सगळ्यो वाटो सर्वेस्पराक मानवचे बरी आसूंक जाय. त्या खातीर आज म्हज्या आनी तुज्या जिणेंत खंयचेय सर्वेस्पराक मानवंक ना जाल्यार आमी हें उतर आयकलां जाल्यार देवा कडेन कृपा मागे. मोगाचेनो, खंडीत जावन आमचो विश्वासी देव आमकां ताच्या कृपेन भरता. मोगळा बापा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दित आसतना हें उतर कोणें आयकलां बापा, तांकां तुज्या विशेष रितीच्या कृपेन भर म्हूण मागता.
तांच्या जिणेंत कितेंय उणेपण आसा जाल्यार तांची जिणी तुका मानवंक ना जाल्यार बापा तुका मानवोवचे बरी चलोवंक जाय आसल्या जानवायन कृपेन धैर्यान भर म्हणून हांव तुजे कडेन मागता बापा. तांचो विश्वास उणे आसा जाल्यार आदार दी म्हूण तुजे कडेन मागता बापा. तुजे वयर संपूर्ण विश्वास धरूंक जाय आसल्या कृपेन बळान भर बापा. हे मागणं करता बापा तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन.